I'm sorry, what happened? Kitale? Demand on grants will be there. So now will be the winter session. Oh, winter session is over. No, this is the budget session. Budget session. Budget session. And we broke on, that is, it got adjourned on 13th. 10th it will resume again. We go till 4th April. Calling police. उदय बाब तुम्ही कंप्लेन देऊन जाय एज एक्स MLA कित्याक दिस कॅन रिपीट and you have to in anticipation of a repeat आता तुम्ही एक बंद जातले बरोवपाचें बंद घेतले ना न्ही ना सो बरयतले जाल्यार तो परतो येतलो न्ही परतो येतलो जाल्यार कंप्लेन जावंक जाय उलोवपाचें बंद जायना तूं स्वता ते उलयला तूं स्वता ते उलयलो ह्या मनशान एक व्हिडिओ घालून म्हाका धमकी दिली 2 वर्सां आदीं तूं पळय सरकाराचेर राग उलयता तो सांबाळून राव तूं म्हाका मार्गार मेळ तुका हांव सारको दाखयता कितें करपाचें तूं फुटपाथाचेर मेळ्यार पसून तुका हांव नाच करून उलयता highly objection. That itself is enough to file a complaint. Where Kukoli? Yes, hold on. Oh, I didn't see the food. ती आयडिया आसता न्ही दॅट इज अँटी सोशल कित्याक भंय घालतलो मागीर ऑटोमॅटिकली दुसऱ्याक भंय बरोवन दिवपाक बरोवन आनी तुका हें घालूंक बरें मेळटा ऑलरेडी थोडे चुकता रिटर्न कंप्लेन स्टँड्स नांवय हांवूय बरें नांवांनी जर डिफिकल्टीज आयली जाल्यार हांव तुका फोन करता आज हांव जेवंक बशिल्लो इतल्याच दारार बॅल मारली म्हणटकच उगडल्यार एक मनीस म्हणलो केसीची उलोवंक जाय म्हणटकच म्हाका कसली केस म्हणून कळना जालें कितें हांव कांय कोर्टांत वचना न्ही यो म्हळें बस भितर बस ना म्हणलो आनी 4 जाण आसात येवनी म्हळें 4 जाण बसया भितर ना म्हणाले तूं भायर यो गेटी भायर आनी मागीर काळखांत राविल्ले कितलेशे लोक गेटी बगले आयले म्हणटकच घडये तांणी चिंतिल्लें की हांव भायर सरतलो आनी मागीर गिरावो बिरावो कितेंय करपाचें पूण हांव म्हणटो रावलो हांगा तुमकां म्हाका सांगपा आसतना सांगात घोशणा जाल्यो शिवाजी महाराज की जय आनीक भाशणां केली 1-2 जाणांनी मागीर म्हाका मदीं प्रश्न विचारलो म्हाका जापूय दिवंक दिना आनी म्हळें एक तर तूं भाशण करता जाल्यार हांव आयकतां आनी तूं प्रश्न म्हाका विचार जाल्यार इतली जाप आयकून घे तेंय पासय आसना जायतो वेळ असो बोवाळ घाले गेले कित्याक लागून आशिल्लें तांचें म्हणणें अशें की तुका शिवाजीचें नांव घेवपाचो हक्क ना ताका सांगलें हांवें बाबरे म्हळें हांव ह्या देशाचो एक नागरीक संविधानान कॉन्स्टिट्युशनान म्हाका अधिकार हो दिला आनी शिवाजीक हांव ह्या देशाच्या इतिहासांतलो एक हिरो मानता शिवाजीचें नांव घेवपाक म्हाका कोण रावंक शकता तो अधिकार म्हळें म्हाका कोणें दिवपाक गरज ना तुवें दिवपाक गरज ना दुसऱ्यांनी दिवपाक गरज ना तो अधिकार म्हाका आसाच आनी हांवें सांगला तो इतिहास तें सांगतकच फटकोन गेलो तूं म्हणालो सीएमाचेर राग काडपा खातीर उलयला म्हळ्यार सीएमाचेर म्हजें कसलें झगडें ना फकत सीएम तें उलयला इतल्या पासून सीएमाचो रेफरन्स आयला तें जर आनी कोणूय उलयल्लो पूण ताचें नांव येतलें आशिल्लें सीएमाचेर म्हळें म्हजें झगडें ना हांगा आनी सीएमाचेर म्हण हांव कांय वायट उलोवंक ना तें जातकच मागीर आनी खंयचो पॉयंट काडलो तिसरोच म्हणटकच कितलें तकलेंत भरलां म्हणटा तें कळना तूं म्हणालो पुर्तुगेजांच्या आड कांय उलयना धर्मांतराचेर तुवें कांय व्हिडियो करूंक ना हांवें म्हळें हांवें पुस्तकांय बरयल्यात आनी व्हिडियोय केल्यात तो इतिहास जें कितें बरें घडलां वो वायट घडलां तें कोणेंय करूं तें म्हळें सगळें हांवें बरयलां तूं आयकना जाल्यार हांव कितें करूं पुस्तक म्हळें म्हजें आसा आतां तुमगेले कुंकळ्ळेचो इतिहासूय बरयल्लो आसा कुंकळ्ळेची एक खबर काडली ताणें सगळो इतिहास बरयल्लो आसा पूण तूं वाचना जाल्यार हांव कितें करूं अशे भाशेन जायतें उलयलो पूण ताका हें ना चिंतना एक म्हणजे कसलें वाचप ना अभ्यास ना आनी बोवाळ घालपाचो गेले मागीर गेले मागीर
आनी ते तयारीन आयिल्ले म्हाका सांगच्यानूच लायव्ह केलो ताणें भितर सरतानाच आनी कितें जालें की शेवटचे क्षणां जावन सुद्दां हें रातचे टायमाचेर जावन सुद्दां हो इतलो आयलो म्हणटगीर इमिजिएटली हांगा 50 लोक जमले दुसरे बाजूचे उदय बाबाच्या समर्थनाक आयिल्ले आनी जेन्ना क्रावड वाडटो सो पडलो दुसरे सायडीच्यान तेन्ना तांणी मागीर हांगच्यान उजो काडली. हो इन्सिडंट जाला म्हज्या मतदारसंघात ताजें हांव खंडन करता. एक इतल्या खातीर कित्याक उदय भेंब्रो म्हणटा एक एक्स आमदार इज रिस्पेक्टेबल मनीस, एक स्टेट्समॅन गोंयचे समाजांत सगळ्या समाजाचे लोक ताका मानतात. तो हिस्टोरियन जे कितें बरयता आनी जे कितें उलयता ते फॅक्ट्साचेर उलयता. जो कोण ताजेर मानता की तो उलयता तें सारकें न्ही ताणें ताजे बरोबर युक्तिवाद करचो. ही दादागिरी रातची करप एक सिनियर सिटीजनाच्या घरा आपले पॉलिटिकल प्रेशर वापरून हें चूक. आनी हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागता आनी गोंयचे जनते कडेन मागता की गोंय म्हणटा गोंय आसपाक जाय. गोंय म्हणटा ते UP बिहार नाजाल्यार आनी खंय जावंक शकना. हांगा जे विचारवंत लोक आहा हांकां रायट आसा विचार आपले कितें आहा तें उलोवपाक आनी बरोवपाक. आनी आमी तांचे जर खंडन करता जाल्यार आमी आमचे कडेन फॅक्ट्स घेवन उलोवंक जाय. कोणाच्या घरा रातचें वचप हें सारकें जायना. म्हज्या मतदारसंघान हें सारकें जायना. म्हाका दिसता हें असलें करूंक जायना. ताका ओपन डिबेटीक आपोवपाचो कोणें आनी ताजेर डिबेट जावची. म्हाका खात्री आसा की उदय भेंब्रो हो एक लिबरल थिंकर जो उलोवंक शकता आनी जो कसलेंय क्रिटिसिजम आपल्या अगेन्स्ट आहा तें ही वील टेक इट इन हिज स्ट्राइड एंड सी टू इट दॅट ही वील डिसएब्यूज एवरीथींग दॅट इज देयर विदीन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ हिस्ट्री. हिस्ट्री कितें सांगता ताजेर तो उत्तर दिवपाक ताची तयारी आसतली. अशें रातची येवन दादागिरी करप जाल्यार गोंय हेज बिकम अ बनाना रिपब्लीक. हाजे पयलीं अशें म्हणटात की हेंच ऑर्गनायजेशन जें काल आयिल्लें तांच्या प्रेशराचेर एक सिनियर पुलीस ऑफिसराचो ट्रान्सफर जालो असो एक रुमर आहा, एक पेपरांनी आयिल्लें आहा. अशें जेन्ना जाता तेन्ना नवे पुलीस ऑफिसर हांगा एक्ट करपाक फाटीं फुडें येतले. अशें जाता तेन्ना जनतेन भायर सरप, सिटिजनांनी भायर सरप काय कितें हो विचार येता. आनी आमी लायक मायंडेड सिटिजन्स मेळून हाजेर एक कितें तरी ठाम निर्णय घेतलो. हें गोंय म्हणटा तें गोंय उरपाक जाय. हांवें म्हणिल्लें आहा की ह्या वर्सान आमचें रेजोल्युशन आसपाक जाय टू मेक गोवा अगेन. So that is why we have to make Goa again, where thinkers can be given the freedom to think and to speak, and we should be able to disabuse or challenge them with our thoughts, with our mind, not with dadagiri. म्हणजे गोंया भितर फ्रिडम ना काय कितें हें आतां उलोवपाक? फ्रिडम आतां गोंय म्हणटा तें उत्तर प्रदेश करपाक सोदतात की जंय मनीस तांचे आयडियोलॉजीचो ना ताका बॉडी हार्म करप, ताजे फिजिकल एटॅक करप. हें जें एक नवें कल्चर जें येवपाक लागलां वीच इज द इंडियनायजेशन ऑफ गोवा, हें वायट जाल्लें आहा. शिवाजी महाराजाक आमी मानतात. हांवें शिवाजी महाराजांच्या आदेशाचेर जें देवूळ बांदिल्लें सप्तकोटेश्वर हें हांव मंत्री आसतना हांवें तें देवूळ पुनर्स्थापीत केलें. तें कोणें करूं ना, BJPन वाल्यान कोणें करूं ना. हें बांदतात रस्त्याचेर पुतळे. आमी बांदलां तें आनी म्हणजे कितें केलां तें सारकें लिगल केल्लें आहा आनी थंय सगळ्या लोकांक बरोबर घेवन केल्लें आहा. शिवाजी महाराज म्हणटा तो एक असो म्हळ्यार एक वॉरियर किंग जो सगळ्या धर्मांक आनी सगळ्या लोकांक न्याय दिवंक शकतालो. हें कितें हें एक सायडीनूच कोण उलयता ताजेर एटॅक करप म्हणजे हें सोंपता. आनी ह्या मुख्यमंत्र्या कडेन हांव आय एम मेकिंग अ कॉल टू हीम. हें सगळें ऑल फिंगर्स आर पॉयंटींग एट हीम की तो हें प्रोटेक्शन दिता आनी ताजे खातीर हें जाता म्हणून. हें ताणें करचें न्ही. आनी ताणें येवन पयलीं उदय बाबाक मेळूंक जाय आशिल्लें. एक सिनियर मनीस, एक एक्स MLA, एक थिंकर, आनी ताका जर हें जाता जाल्यार फाल्यां कोणाकूय जावंक शकता. कोण उलयतालो गोंयांत? उलोवपाचें बंद करतालो सगळें. सो हो भंय घेवन गोंयांत असलें गोंय जर प्रमोद सावंत चलोवंक सोदता जाल्यार तें गोंय न्ही. आनी आमकां गोंय म्हणटा गोंय जाय. म्हाका आयजूच 10 हांव मोबायलार एक व्हिडियो ओपन जालो आनी जेन्ना पयलें म्हाका खुबसो हुस्को जालो, लूक जाली आनी इमिजिएटली हांव खबर घेवपाक आयलो. कित्याक आमी एडवोकेट दोतोर उदय भेंब्रे खूब मानता. कित्याक रायट फ्रॉम ताजें कॉन्ट्रिब्युशन फॉर गोवा फ्रॉम ओपिनियन पोल टायम टू कितलेचशे ज्युडिशियल बिलांचेर पासून ताणें मूव केला. आयज बॉम्बे हायकोर्ट जो गोंया आसा ताजेर ताणें खूब हें केला. स्टेटहूड टायम जेन्ना युनियन टेरिटरी टू स्टेटहूड जाताना. आनी प्लस ताजें म्हाका दिसता ही इज एन एन्सायक्लोपिडिया ऑफ गोवाज हिस्ट्री.
खूब भितरल्यान सान ताका आमी एक रेस्पेद आसा ताची खबर घेवपाक आयिल्ले आमी. हांव आदीं खूब फावट आयलां जेन्ना आमी कितें मुवमेंट करताले जाल्यार ताचे कडचो एडवायस घेवपाक. हांव जाणो स्टुडंट आशिल्लो गोवा इंजिनियरींग कॉलेजान तेन्ना ते आसताले कोंकणीच्या टायमार कॉल दिताले आनी आमी आझाद मैदानार येताले. दे वर ऑल्सो पार्ट ऑफ दॅट. सो असले वडील जे आसा आमचे गोंयचे इतलें ताजें कॉन्ट्रिब्युशन आसा इवन एज MLA जाल्यार त्या खातीर आमकां एक हुस्कोजान आमी आयिल्ले. हेचेर कितें गव्हर्मेंटान एक्शन घेवचें अशें दिसना तुमकां की पुलिसींनी? पळय आमचें गोंय आख्खें जगभर कितें म्हूण मानतात एज अ व्हेरी फ्रेंडली हॉस्पिटेबल टॉलरंट सोसायटी. आयज कितें जालां? वेर एज दॅट टॉलरन्स गॉन? एक मनीस आपणाचें एक्सप्रेशन फ्रिडम ऑफ एक्सप्रेशन आपणाचें दिता आनी ताजेर आमी विरोध करपाक येता. सो हें आमच्या गोंयांत जावंक उपकारना. हे आमी विरोध करतले. आयज तुका कितें जाय, आम जनतेक कितें जाय, दे हॅव टू एक्सप्रेस. So this is an attack on expression, freedom of expression. This is our constitution आमकां allow करता न्ही, आमच्या संविधानान बरयल्लें आसा. This is not done. हें आमचें गोंय न्ही. आमचें गोंय म्हळ्यार टॉलरंट. गोंया भितर फ्रिडम ना अशें दिसता तुमकां? हय हें जाता न्ही. हें आमच्या जो मुख्यमंत्री आसा ताणें सांगपाचें. ही इज द होम मिनिस्टर. इज दीस द गोवा वॉट वी वॉन्ट? Is this the Goa what we are planning on keeping for a future generation? हे लेगसी कितें आमची? काय बरी गोंयची लेगसी आसा आमची. हें जें चल्लां तें ना. आनी ताजें कॉन्ट्रिब्युशन ताजी इदाद पळयात. त्या इदादीर ताका अशें हें करून येता. नॉट डन. आयज म्हाका फाल्यां तुका वी आर मुवींग टुवर्ड्स. दीज आर सिग्नल्स हाव गोवा इज मुवींग टुवर्ड्स वीच वी शुड नॉट अलाव. For me, he's my friend. But Uday Bab is a senior citizen. Uday Bab is an ex-MLA. Uday Bab is a writer, is a poet. He writes articles. More important, Uday Bab is also a historian. You see, here the issue is not Chhatrapati Shivaji. He was a great leader of this country. But anybody who has got respect for discussions, debates, should understand and respect. They should respect and we should know this is not our culture, this is the culture of the world. We like to talk, discuss, debate and this. This what has happened for a senior citizen, for an ex-legislator, for a politician, for a writer, for a poet, and for a historian is unfortunate. It doesn't fit in our Goan society. हाजी संकल्पना मांडपी आनी ती प्रत्यक्षांक हाडपी छत्रपती शिवाजी महाराज वो हांव धरून आमकां सगळ्या गोंयकारांक जितलो वंदनीय तितलोच स्वराज्य. गोंय हें स्वताचें राज्य जावचें, तें आनी खंय वचचें न्हय. हें प्रत्यक्षांक हाडपी उदय बाब आमकां छत्रपती शिवाजी महाराजा इतलोच वंदनीय. उलट हांव अशें म्हणन की छत्रपती शिवाजी महाराजाची स्वराज्याची संकल्पना जी आसा ती संकल्पना मुखार व्हरपी हे उदय बाबा सारके, म्हणून आमकां उदय बाब वंदनीय आसा. ह्या गजाली लागून काल हांगा जे लोक आयले आनी स्वताक शिवसमर्थक म्हणून बी म्हणले तांचे एक उतर म्हाका खूब खटकलें. ते म्हणजे शिवाजी महाराजाचेर उलोवपाचो तुका कसलोच हक्क ना. उलट हांव म्हणन की शिवाजी महाराजाचेर उलोवपाचो पयलो हक्क जर कोणाक आसत जाल्यार तो उदय बाब भेंब्रेक आसा. कारण शिवाजी महाराजाची स्वराज्य आनी हांगा उदय बाब जे स्वराज्या खातीर झगडला ताका लागून आमी हांगा आसात आनी ह्यो सगळ्यो गजाली करपाक आसात. इतलेंच न्हय, शिवाजी महाराजा भितर जे तरेचे गुण आशिल्ले ते सगळे आमी आज उदय बाबा कडेन त्या नदरेंतल्यान पळयतात. जितलो संयमी शिवाजी महाराज तितलोच संयमी उदय बाब. जितलो समतेचो पुरस्कार करपी शिवाजी महाराज, समतेचो कसलो जाती धर्माचो भेदभाव करनासतना समतेचो पुरस्कार करपी शिवाजी महाराज तितलोच समतेचो पुरस्कार करपी उदय बाब. जितलो एक
जाणता राजा जसो म्हणटालो तशे तरेचो जाणता मनीस जसो छत्रपती शिवाजी महाराज आशिल्लो तशेच तरेचो उदयबाब जाणता मनीस आसा म्हणून आमी उदयबाबाक मानतात। अशे तरेच्या मनशाक आनी अश्यो कितल्योश्योच गजाली आसात, ह्यो सगळ्यो गजाली जर हे करून पळयल्यो, हांव कितें उदयबाबाक व्हरून छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या लेवलाचेर दवरना, पूण छत्रपती शिवाजी महाराजाचे जे गुण आसात, जे सगळे ताजी व्हॅल्यूज आसात, मूल्य आसात, ती आमी फुडें व्हरपाक जाय। ती उदयबाबा सारखे मनीस फुडें व्हरतात। आनी जे काल येवन हांगा जे कितें केलें, ज्या लोकांनी जे कितें केलें, ती गजाल ही शिवशाहीक सोंपपाची गजाल नाशिल्ली। उलट उदयबाबान जो संयम दाखयलो तो शिवशाहीक सोंपपा सारको आशिल्लो आनी तातूंतल्यान आमी शिक्षण घेतलें। हें जे पळय काल केलां तें शिवशाहीक सोंपपा सारकें बी न्ही। उलट काल जे कितें जालां, उदयबाब हो उदयबाबाचो बापूय मोठो स्वातंत्र्य सैनीक, गोंयांतलो पयलो सत्याग्रह करपी मनीस सामको, आनी जो पुर्तुगालाक पावलो, सालादार शाही विरुद्ध लढलो। हांवूय एक स्वातंत्र्य सैनिकाचोच भुरगो आनी आमी आमच्या आवय बापाय कडल्यान ह्यो सगळ्यो गजाली आयकल्यात। तेन्ना अशें दिसता की सद्याक तूं हाजेर उलोवपाक शकना, तो ताजेर उलोवपाक शकना, उलयतले जाल्यार आमी उलयतले, अशें हें सगळें चलतालें तें सालादार शाही भितर चलतालें। म्हाका दुबाव मारता की 50-60 वर्सां नंतर आतां गोंयांत परत हांगा सालादार शाही इस्टेब्लीश जाता काय कितें, आनी ताजे खातीर आमकां गोंयकारांक सगळ्यांक उठचें पडटलें काय कितें, हाजेरय सगळ्या गोंयकारांक विचार करचो पडटलो। एक्चुली पयले सुवातेर देव बरें करूं म्हणटा, तुमी सगळे तेजे जे प्रकरण काल घडलें ते लोकां समकारांत तुमी हाडूंक सोदतात म्हणून पयले सुवातेर हांव तर सतत म्हणटा, हांवें रिसंटली तेजी एक अशीच इंटरव्यू कशी केल्ली। ही हॅज द फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, ही हॅज द फ्रीडम टू पुट हीज व्ह्यूज फॉरवर्ड। आय मे नॉट एग्री, हांवें इंटरव्यू केला तेन्ना थोड्यो गोश्टी अश्यो आसल्यो वीच आय डीड नॉट एग्री विथ हिम, बट दॅट डीड नॉट गिव मी द रायट टू जस्ट कम इन लायक थ्रेटन टायप टोटल, तशें अलॉट ना न्ही। सो आय मे नॉट एग्री विथ लॉट ऑफ व्ह्यूज ऑफ उदयबाब भेंब्रे, however big stalwart he may be, but there are certain grey areas I may not agree. But even though I may disagree with his views, but I agree to stand by him for supporting his right to give his views. Now they may be good, bad, ugly. That depends upon कोण खंयच्या एंगलांसान पळयता तो, नंबर 1. नंबर 2, considering that he is such a great personality, considering की तो बाबा एक सेलिब्रिटी असो in many fields, politically जावं, socially जावं, historically खंयचेय as a leader, जाल्यार that was not a time to come to a senior citizen's house. Number 4, म्हणजे तुका एक कितें क्लॅरिफिकेशन करूंक जाय जाल्यार तुका असली गँग नाका न्ही। हें कितें शोले पिक्चर, हें व्हडले गँग आयले आनी तेजेर भिरांत घातली, आनी दीस मे नॉट बी टू थ्रेटन ऑर इंटिमिडेट उदयबाब भेंब्रो. This may be also a technique to send a message in future to people that you don't give your views which are contrary to their leaders. आमी कितें सांगता तो व्यू दी, अशें कितें तरी तो थंय एक इम्प्रेशन करून दवरूंक सोदतालो. सो दॅट कूड बी वन बिगिनींग. एंड लास्ट एंड फायनल म्हटल्यार दोग तीग जाण एक रेप्रेझेंटेटिव्ह यार, यू हॅव अ डिफरन्सीस विथ हिम. ज्या प्रमाणे तेणे व्ह्यूज दिल्या व्हिडिओंतल्यान, तुम्ही तुमचे व्ह्यूज द्या मरे व्हिडिओंतल्यान. लेट हिम कॉन्ट्रडिक्ट और यू कॉन्ट्रडिक्ट हिज व्ह्यूज. देर इज नो इश्यू. Let it be on the same platform, or maybe he could come and clarify these things in a smaller number. That's all. पळयतना हांव अशें पळयतां की उदय बाबाचेर ज्या तरेन हांगा झुंडशाही केली, हांव ताका झुंडशाही म्हणटा. तें मागीर नांव कोणालें व्हरूं, कितें नांव आसा म्हणटा प्रश्न, नांव लेबल खंयचें लावपा जाता. त्या झुंडशाहीक म्हाका अशें दिसपाक लागलां की सरकार पुरस्कृत आहा म्हण चड भंय आहा. कित्याक जर सरकार जर अशी झुंडशाहीक प्रोत्साहन दिवपाक लागलो आनी सरकार जर झुंडशाहीचेर एक्शन घेना, अदरवायज सरकार नाकाशिल्ले कडेन रोखडेच FIR रजिस्टर करता. आज खरें म्हणजे सरकारान सो मोठो FIR रजिस्टर जावपा आशिल्लो की एकट्याल्या कोणाल्या घरांत येवं. ट्रेसपास, एक्चुअली ह्या गेटींतल्यान भितर येता तो ट्रेसपास जालो, तो बेकायदेशीर. दुसरो तो बेकायदेशीर जमाव, एक 5 लोकांच्या वयर आयल्यार तूं अनलॉफूल असेंब्ली जाता, अनलॉफूल असेंब्ली. आनी हांगा जेन्ना तो PSI आशिल्लो, PSIन इमिजिएट सो मोठो थंय FIR रजिस्टर करपा आशिल्लो. पूण हे सरकार पुरस्कृत आशिल्ल्यान हेय ऑफिसर भितात.
सो सरकारान हाजेर विचार करपाचो की लोकांक सांगपाची गरज आयला की आमी हे पुरस्कृत करता म्हण. ही अशी झुंडशाही म्हणजे डेमोक्रेसीचे म्हणजे लोकशाही दवरपूच ना, दुसऱ्याचो विचार आयकूनच घेवप ना. आपूण सांगतेच खरें, इतिहासाची मोडतोड करती बरी आहा. तूं इतिहासाची मोडतोड करतरी सुद्दां जर दुसरो आपल्याली बाजू मांडटा तर ती आयकून घेवपाची हें उरपा जाय. लोकशाही ते सांगता न्ही, विरोधी पक्ष उडता बाकीचे उडता नाल्यार हें नाशिल्लें. हें हुकुमशाहीक चलता आनी हें सरकार हें गोंयाक अराजकते कडेन व्हरता. म्हाका अशें दिसपा लागला गोंय ह्या सरकारान खंय व्हरून दवरला काय. अभ्यासू वयस्कर मनीस ही एक बाजू जालीच, पूण कोणाच्याय बाबतींत जर कोणी जर विचार मांडटा त्या विचारांक तूं विचारान उत्तर दी. तूं प्रेस कॉन्फरन्स घेवन ताची खंडण कर, तूं लेख बरोवन ताची खंडण कर, तूं बाकीचें पूण अशी येवन धागड दिंग घालोवप ही बेबंदशाहीची लक्षणां. सरकार चलना, ही बेबंदशाही चलता गोंयांत. वता थंय कित्या लॉ अँड ऑर्डर म्हणटा ती सामकी फेल जाला. की सरकारान हो खरें म्हळ्यार रोखडो इश्यू घेवपा दिशिल्लो. एक तेंपाचो एक आमदार मडगांवचो आमदार, एक्स आमदार मडगांवचो एक विचारवंत आनी हाजी जर अशी परिस्थिती जाता तर सर्वसामान्य मनशाची कितें परिस्थिती उरतली. सर्वसामान्य मनशाक कांय हें करपाक मेळचें ना. सो कोणीय एक येताले उपटसूंब येतले आनीक मस्ती करतले आनी वताले फ्री जातले, हें जावंक शकना. आनी जर सरकार जर हाजेर रिएक्ट जायना तर म्हाज्या विधानाक बळकट येता की हें सरकार पुरस्कृत ना. अरे एक वटेन कोसंबी विचार महोत्सव चलता, कळ्ळें न्ही, गव्हर्मेंट करता. दुसरे वटेन स्वतंत्र विचार मांडपी लोकांक अशी झुंडशाही जाता. सरकार कांयच एक्शन घेना. हें बरोबर म्हातारी मेल्याचें दुख्ख नाही म्हणटा तशें काळ सोकावतो ही बरी गजाल न्ही. कितेंय तुमकां पटना जाल्यार तुमी वादाचें हें करा मरे, निराकरण करा. रातीन येवप बी चुकता. हय सामकें तो 80-85 वर्सांचो जाणटेलो, ताका घरा येवन तुमी अशे गाळयो मारता. शिवाजीने शिकयलां,